नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. नोंदणीकृत संस्था आसले बगर लावाच्या हावेसाक बळी पडून गुंतवणूक करूं नाकात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी कामगार दिसा निमतान कामगारां खातीर 5 नव्यो कल्याणकारी येवजण्यो जाहीर केल्यात. गोंयांत जावपी भारताच्या 57व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवा खातीर नामनेचो चित्रपट निर्मातो आशुतोष गोवारीकर हांची महोत्सव संचालक म्हूण माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान नेमणूक केल्या. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 संदर्भात कांय खासा कामां खातीर गोंय राज्य शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळान शिक्षकां कडल्यान नामांकनां मागयल्यात. आतां पुराय खबरो. अर्थीक गुन्यांक फाट्यात फाटलीं 7 वर्सां 500 ते 1000 कोटी रुपयांची फटवणुकीची प्रकरणां नोंद जाल्यात. नोंदणीकृत संस्था आसले बगर लावाच्या हावेसाक बळी पडून गुंतवणूक करूं नाकात तशेंच पदवी शिक्षणाच्या अभ्यासक्रमांत अर्थीक साक्षरताय विशय सुरू करतले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. पणजे गोंय मनरिजवण संस्थेचे मॅकेन्जी पॅलेसींत फ्युचर वेल्थ गोवा परिशद 2026च्या उक्तावणा वेळार ते उलयताले. ह्या वेळार GCCIची अध्यक्ष प्रतिमा धोंड आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. तुमचे पयशे डबल करून दिवपाचे, गुंतवणुकीचेर 6% जोर दिवपाचे ह्या हायेसाक लोक कितलेशेच बळी पडल्यात आनी तांचे पयशे घेवन हे गुन्यांवकार लंडन, दुबय आनी हेर राज्यांनी वचून बसल्या. हे मनशा सावन सादूर रावपाचें आवाहन मुखेलमंत्र्यांनी केलें. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी कामगार दिसाच्या कार्यावळींत उलयतना कामगारां खातीर 5 नव्यो कल्याणकारी येवजण्यो जाहीर केल्यात. तातूंत कामगारां खातीर डिजिटल साक्षरताय कार्यावळ, जाण्टेल्यांक वैजकी उपचार भरपाय, IIT आनी नीट परीक्षा कोचिंगां खातीर अर्थीक मजत, उंचेल्या शिक्षणा खातीर ट्युशन फी माफ करपी येवजण हांचो आस्पाव आसा. कामगाराक अपघाती मरण आयल्यार विमा येवजण खाला तांकां 50,000ची अर्थीक भरपाय मेळटली जाल्यार जखमी जाल्यार 25,000ची भरपाय मेळटली. येवजणेचो लाव घेवपा खातीर कामगारांनी मजूर खात्या कडेन नोंदणी करची अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. कामगार दिनाच्या निमित्तान तांच्या वेलफेअरा खातीर वेगवेगळ्यो स्किमी, वेगवेगळ्यो योजना त्यो तांच्या खातीर पावच्यो. लेबर कॅटेगरीच्या अंडर येता किंवा वर्कर कॅटेगरीच्या अंडर येता. हे सगळे कामगार हे आमच्याकडे लेबर डिपार्टमेंटात रजिस्टर्ड असतात. आणि दुसरें विच इज इन अंडर द कन्स्ट्रक्शन वेलफेअर फंड्स, म्हणजे कन्स्ट्रक्शन कंपनीत जे काम करता ते कन्स्ट्रक्शनाच्या अंतर्गत ते सगळे जण रजिस्टर. आणि 1,40,000 लेबर्स किंवा वर्कर्स हे आमच्याकडे रजिस्टर्ड असतात. की गोंयांत जर रजिस्टर्ड करीत आसतना कोण उरले आसत जाल्यारूय बी तांच्याकडे आमच्याकडे येवन आमच्या लेबर डिपार्टमेंटात तांच्यांनी रजिस्टर्ड करचे आणि कंपल्सरी करचे. कामगार दिसा निमतान मजूर खात्या वरवीं लोकभवनात सरकारी कार्यावळ जाली. कामगार खात्याचे मंत्री बाबूश मोन्सेरात तशेंच हेर मानेस्त कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. खाजगी कंपन्यांनी 20 वर्सां परस चड वर्सां काम केल्ल्या निवडक कामगारांचो हे वेळार भोवमान जालो. देशाच्या तशेंच राज्याच्या उदरगतीत कामगारांचें व्हड योगदान आसा. आत्मनिर्भर भारता सयत वर्स 2037 मेरेन विकसीत गोंयचें उद्दिश्ट साध्य करपा खातीर कामगारांच्या योगदानाची गरज आसा अशें तांणी सांगलें. गोंयांत जावपी भारताच्या 57व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवा खातीर नामनेचो चित्रपट निर्मातो आशुतोष गोवारीकर हांची महोत्सव संचालक म्हूण माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान नेमणूक केल्या. ह्या प्रतिश्ठीत महोत्सवाचे संचालक म्हूण काम करप ही अभिमानाची आनी खोशीची गजाल अशें गोवारीकर हांणी सांगलें. 1952 सावन वेगवेगळ्या महोत्सव समित्यांनी उबारलेले दायज मुखार व्हरप हो व्हड भोवमान आनी ताचे वांगडाच जापसालदारकीची नवी भावना दिता अशें तांणी मुखार सांगलें. ऑल इंडिया ट्रेड युनियनच्या बॅनरा खाला आयज आंतरराष्ट्रीय कामगार दिसाच्या निमतान कामगारांनी पणजी क्रांती सर्कल ते अगासिया द ऑर्ता गार्डन मेरेन रॅली काडली. ह्या रॅलीत राज्यांतल्या वेगवेगळ्या कामगार संघटनांनी वांटो घेतिल्लो. 41वो मजूर दीस मनयतना आयटकचे फुडारी क्रिस्तोफर फोसेन्को हांणी भाजपा सरकाराचेर टिका केली. 12 वरां शिफ्ट बदला 8 वरां शिफ्ट करपाची मागणी तांणी केल्या. तांणी कंत्राटी कामगार पद्दत रद्द करपाची मागणी केली आनी अकुशळ कामगारांक उण्यांत उणें म्हयन्याक 30,000 रुपया पगार दिवपाचो उलो मारलो. शेतकारांचे प्रश्न सुटावे करपाच्या नदरेंतल्यान सरकारान काम करपाक जाय अशें तांणी म्हणलां.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 संदर्भात कांय खासा कामां खातीर गोंय राज्य शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळान शिक्षकां कडल्यान नामांकनां मागयल्यात. गोंयांतल्या सगळ्या सरकारी आनी अनुदानीत मुळाव्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांतल्या अणभवी शिक्षकांनी गुगल अर्जा वरवीं ही नामांकनां 11 मे मेरेन भरून दिवची अशें मागलां. निवड जाल्ल्या शिक्षकांक तांच्या कामा भायर GSCERT वांगडा काम करपाची संद मेळटली. मुल्यांकन प्रक्रिया, प्रशिक्षण, अभ्यासक्रम रचणूक, पाठ्यपुस्तकां, अणकार आनी डिजिटल साहित्य अशा वाठारांनी निवड जाल्ल्या शिक्षकांक ही कामां नेमून दितले. निवडी खातीर लेखी परीक्षा 19 मे दिसा जातली. लेखी परीक्षेत पास जाल्ल्या शिक्षकांच्यो मुलाखती 27 मे दिसा जातल्यो. प्रवेश परीक्षा 2 भागांनी आसतली. उद्देश OMR आदारीत आनी बरयल्ली. NEP आनी NCF धोरण, इंग्लीश समजूत, तार्कीक साक्षरता, मुल्यांकन साक्षरता, भोवभाशितांक आनी सामान्य गिन्यान ह्या विशयाचेर आदारीत प्रस्न विचारतले. मुलाखती खातीर पात्र थारपी शिक्षकांक आपल्या आवडीच्या खंयच्याय शिक्षणीक विशयाचेर 2 मिनटांचें पॉवरपॉयंट सादरीकरण करचें पडटलें. गृह आधार येवजणेच्या लावार्थ्यांनी आता दर वर्सा 1 एप्रिल ते 31 मे ह्या काळात उत्पन्न प्रमाणपत्रा वांगडा आपले जिवीत प्रमाणपत्र सादर करचें पडटलें अशें भुरगीं आनी बायलां उदरगत संचालनालयान कळीत केलां. राज्य सरकारान ह्या येवजणे खाला जिवीत प्रमाणपत्र सादर करपा संबंदीत आदल्या नेमात शिथिलताय दिल्या आनी लावार्थ्यांक 2 म्हयन्यांची थारावीक मुजत दिल्या. इन्स्टिट्यूट मेनेझीस ब्रागांझा हांणी गोंयचे सुटके झुजारी आनी पद्मश्री पुरस्कार फावो जाल्ले सर्गेस्त वामन सरदेसाय हांच्या कविताचेर आदारिल्ली संगीत कार्यावळ आयोजीत केल्या. 6 मे दिसा पणजीच्या IMBच्या सभाघरात ह्या कार्यावळीचें उक्तावण सांजवेळार 4 वरांचेर जातलें. गोंयचे चळवळी विशीं जागृताय निर्माण करप आनी देशभक्तीची भावना निर्माण करप हो ह्या कार्यावळीचो मुखेल हेत आसा. ह्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे म्हूण सुटके झुजारी पद्मश्री S. लिबिया लोबो सरदेसाय आसतली. IMBचे अध्यक्ष दशरथ परब आनी IMBचे वांगडी सचीव अशोक परब ह्या वेळार हाजीर आसतले. ह्या वेळार नामनेचे गोंयचे कलाकार वामन सरदेसाय हांच्या कवितांचेर आदारिल्लीं गितां सादर करतले. एक कळवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकार पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें. पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगती आसची. अर्ज करपाची निमाणी तारीख 17 मे आसा. खेळ. IPL T20 क्रिकेट सर्तीत आयज राजस्थान रॉयल्स आनी दिल्ली कॅपिटल्स पंगडा मदीं खेळ जातलो. हो खेळ जयपूरच्या सवाई मानसिंग मैदानार सांजवेळार 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. हवामान. पणजी वेधशाळेन नोंद केला ते प्रमाण पणजेत चडांत चड तापमान 35.1 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 27.5 अंश सेल्सियस नोंद जाला. मुरगांवात चडांत चड तापमान 35 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 28.4 अंश सेल्सियस नोंद जाला. तशेंच राज्यांत उष्ण आनी दमट हवामान आसतलें. आता परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. नोंदणीकृत संस्था आसले बगर लावाच्या हावेसाक बळी पडून गुंतवणूक करूं नाकात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी कामगार दिसा निमतान कामगारां खातीर 5 नव्यो कल्याणकारी येवजण्यो जाहीर केल्यात. गोंयांत जावपी भारताच्या 57व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवा खातीर नामनेचो चित्रपट निर्मातो आशुतोष गोवारीकर हांची महोत्सव संचालक म्हूण नेमणूक जाल्या. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 संदर्भात कांय खासा कामां खातीर गोंय राज्य शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळान शिक्षकां कडल्यान नामांकनां मागयल्यात.
इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.